हांव कॉमेडियन मायरन सर्गेस कॉमेडियन सेल्वी हाचो पूत. पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कारण धाडा फाटल्यान तुमी म्हाका ताचो वार फुडें व्हरून मानून घेवचो दिवन. आनी आतां हांव म्हजो नवो तियात्र काडटा, म्हजो डॅडी, जो रिलीज जातलो मार्चाचे 31 इस्टर संडे. तर तुमी म्हाका मोग दाखयतली म्हणून हांव आशा बारकितां. आनी हे तियात्रान भाग घेता टॉपमोस्ट आर्टिस्ट, संगीत म्युझिक दिला आर्श द ग्रेट. तर सगळ्यांची नांवां घेवन जालें ना. तर तुमी म्हाका होच मोग धाडा समे दाखयला, तो म्हाकाय दाखयतली म्हणून हांव देव बरें करूं.